परगट मान दिता हांव. हे घडीत सोम्याक आमचे थंय वळखूंक, ताका परगटोवंक आनी आमच्या जिणयेच्या बदलावणेक कारण जावं. देजच्या गोळी बापांचेर, याजकांचेर, धार्मिकांचेर आनी लायक भावार्थ्यांचेर सोम्याची कृपाळ आशिर्वादां मागून सोम्याच्या सांगातपणान आमची दीस फुडें चलोवंक आदार मागया. आमच्यो फिरगुज्यो शिक्षण संस्थे धार्मीक मेळ आनी नमुन्यावार रितीन दिवच्या सेवा सोम्याक भेटोवन दिवया. प्रवेश गिताक उबे रावया. मिसाच्या बलिदानाक प्रधान भेटोवपी आनी साहा भेटोवणीकरच्या याजकांक स्वागत करया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसू. वडसून तो सान देवाक जय जय म्हणूंक, सोम्याक आराधन करूंक आनी आमकांच ताका समर्पण दिवंक आमी हांगासर आसा. देव ताकाच आमच्या हातान समर्पण दिता. ताकाच तो परगटणी करता आनी आज तो परत आमकां मेळटलो. सोम्याक नमस्कार करच्याक आमची काळजां नितळ करया. पदकाचें बक्षणें मागया. हांव पातकी सर्वविदात देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी काळजां सारून वायट धर्मांनी बरें सोडून हांवें सायकली बदकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बऱ्यो सुदार सांगपाक मेळ्ळी. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
म्हणुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखोंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे महिमेवंत मुखामळ रूप रूप पळोवन निरंतर्यानान भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजाया प्रभादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्वराची महिमा तुजेर परजळता. पळय, पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्वर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दळ उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडतात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली. तुजें काळीज उडतलें आनी रूंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाडतली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिद्यानाची आनी एफाची थरण खरी. भांगार आनी दूप हाडून शेबातावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. देवा, नितीवन फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाठय. राय कुंवर जावन असलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दे. अशें तो तुजे परजे नितीन सांबाळू. दुबळ्या धाकट्याक न्यायनितीकार चलोवन व्हरो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी संद्रे मासासर शांती शेकन शेक बाळवो. तो एक दर्या थांव दुसऱ्या दर्या पर्यंत युफ्रेटीस न्हंयतावन प्रितुमेचे अंत पर्यंत राजवट चलो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. उलो मारतेल्या दुबळ्या धाकट्याक आनी गत धर नाटलेल्या गरीब
नामाचे दया दवर तांचो जीव तो राखतलो तुझे मुखार सर्वेश्वरा सर्वोर्ता सर्वराष्ट्रा तुझे मुखार सर्वेश्वरा सर्वोर्ता सर्वराष्ट्रा. साम पावलोन एफेसकारांक बरयल्या पात्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकोन आसुवेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपित्त मांडावळ म्हाका कलीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कलीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात वागेवन धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. हो गूट सुवार्ते मारिफात जुदेवासवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची 6 वारेस्तरां 3 तेस्त आनी एकच कुडीचे सांदे क्रिस्त जेजूते देवान दिल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. उदेरलें तें ताचें नेकेत्र आमी देखले आनी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. जेसू जुदेया प्रांत्याच्या बेथलेम शारांत जल्मालो. तो व्हडलो हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, देवाचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो काबारलो आनी तेच परी सगळे जेरुसलेम. तो व्हड हेरोदेन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगाता पयलें आनी क्रिस्त खंय जल्माचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांत्याच्या बेथलेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परचेक चलयतलो गवळी. तो व्हड हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी तेणे केत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वचून ताका नमस्कार करीसय. रायाचें उतर आयकून ते बायसन गेले
तेद्वां उदेताना तांणी पडलेले नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतले तें आनी शेकी भाळो कसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगात देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिव्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको भांगार धूप आनी रक्ताबळ. पूण हेरोदीस हरशी तांणी पाटी वचनये म्हूण देवान तांकां स्वप्नान तकी दिल्ल्यान दुसरीच वाडदन आपल्या गांवाक ते पाटी गेले. देवाचे उतार हे जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, उदेंती तावन ज्योतीश आयले. कितले जण म्हणून सामातेवान आमकां सांगूंक ना, तरी सुर्यो उदेवच्या गांवांनी तावन ते भायर सर आयले. नेकेत्राच्या परजळान वा ताचो गुर्त पारखून ते भायर सर आयले. धार्मीक संगत सोदून काडच्याक तशेंच मनशाचें राजांव वापरन तांच्या राजावाक ताळ पडच्या एकल्या सोदून आयले. धार्मीक आनी तत्वज्ञानीक जाणवायन भरलेले हे जाणटे आमी तांकां संप्रदाया प्रमाणे तेगराय म्हणटा. सोदना करच्याक आयले, सोदना करच्या भायर सरले. हेरोदीन तांकां तेन्ना सांगलें, वसा बाळकाची 17 सोदना करा. ताणेंय कुमक केली. पवित्र पुस्तकांत ताचे विशयान कितें आसा तें सोदना करूंक शास्त्र्यांक आपयलें. धर्मशास्त्र्यांक ताणीं सांगलें, मिका प्रवादाच्या ग्रंथांत वा पुस्तकांत आसलेले शब्द बेतलेमा विशयांतले थंय तावन उपजून आमच्या राया विशयांत. कोण हे ज्योतिश वा राय व्हड विद्या आसलेले वा खगोळशास्त्रज्ञ नेकेत्राचें चलन वलन परखूचे विंगड तत्वज्ञान समजल्ले असले खंडीत जायसई शिकपी पूण कलते निरंतरी सत सोदना करच्याक भायर सरलेले. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या आदाराचेर होंदोन खगोळशास्त्रज्ञांनी आनी व्हड जाणट्यांनी सोदना केली कितें घडलें जावे त्या काळार, कोण खंयचें हें नेकेत्र. थोड्या खगोळशास्त्रज्ञांनी सांगलें आसा 2 ग्रहां सांगता एकाच कक्षेचेर आयिल्ल्यान लागीं दिसलेल्यान तें व्हड नेकेत्र कशें दिसतलें. गुरुग्रह आनी शनी ग्रह आनी तसो परजळ इतलो दिसतलो. क्रिस्तपूर्व 7 आनी 6 ह्या वर्सां मदें हें घडलें म्हणटात. आनी अशें ह्या नेकेत्राचो अर्थ जो देवाचो राय जल्मला म्हणून धार्मीक रितीन आपल्या काळजान पारखून पळयलें ह्या जाणट्यांनी. गांव कळीत ना, मनशांची वळख ना, तरी काणिको घेवन ते भायर सरले रायांच्या रायाक मेळोवन. आदल्या काळार बालामान प्रवाद केल्ले बरीस लोकां मदें एका तराचो संदेश प्रसार जाती आसलो. संवसार असो राय जुदेयांत जल्मतलो म्हणून रोमाचे चरित्रेकार टासिटस आनी स्वेटोनियस उल्लेख करतात. म्हणून जुदेव चरित्रेकार फ्लावियस जोझिफस हाणें उल्लेख केल्लो आसा. त्या काळार संवसारभर ही खबर आसलेली म्हणून द ज्युईश वॉर्स जुदेवांची झुजां ह्या विशयान बरयलो तो सांगता. नेकेत्र विशेश परसळाचें तांकां दिश्टीक पडले म्हणली खबर
सादारण बालामाच्या प्रवादाक ताळ पडटा आनी हे नकेत्र तांकां समेस्तांक बरवोसेचें संकेत म्हणून ह्या मनशांक कशें कळीत जालें काय. तांणी तें सोदून काडी जैत तर तांच्या भितर एक खंयची एक आत्वीच संगत तांकां उगडापे जावन आसली. एका तराचे तळमळे, एका तराचे उळवुळे तांच्या भितर आसले. हे आमी सोदना करी जैस म्हणून देखून सोदना करूंक भायर सरले. तांकां आसले त्या वडणेक लागून पयण आराम केल्ले ते करेस बुदवंत मात्र न्ही, जाणवायचे मात्र न्ही, बरवशाचे मनीस. जाणवायचो तांणी मोग केल्लो. वैज्ञानीक संगत कितें दोळ्यांक दिसता तें काळजाच्या जाणवायेन तांणी पार्क केल्लें आनी ताचो अर्थ ताणें सोदून काडलो. पयल्या पार कितें इन्फॉर्मेशन वा खबरो मेळटात ताच्या वयर तजवीज करन, अवलोकन करन अशी नीस गजाल कितें जावयेत म्हणून तांणी सोदना करूंक प्रयत्न केले. हे जाणटे एकाच धर्माचे गी विविंगड धर्माचे, एकाच रंगाचे गी ह्या विंगड जाती कातीचे. संप्रदाया प्रमाणे ते दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचे म्हणटात आनी तांतलो एकलो आफ्रिकाचो आनी एकलो एशियाचो, एकलो युरोप आसो, अशे दुसऱ्या दुसऱ्या गांवचे खंय एक कडेन ते सांगाता मेळ्ळे. आनी अशें आदी मागां इस्कॉलां आसलीं तत्वशास्त्र शिकोवंक आनी ह्या इस्कॉलाचे ते विद्यार्थी जावन आसले जावयेत अशें एकामेकाची वळख आसून तांणी हें मॅट घेतलें जावयेत म्हणून सांगतात. जशें अब्रामाक देवाचो ताळो आयकलो ताच्या कोशेडतान, ताच्या काळजांत आनी त्या ताळ्याक ताणें पाळो दिलो, भायर सरलो तो ताच्या माय गांवांत देवान दाखयल्ल्या गांवाक, कानान गांवाक. तशें हेय तांच्या दोळ्यांक नकेत्र दिसलें पूण काळजांत एक ताळो तांकां आयकल्लो, अंतस्करणांत एक ताळो. ह्या दोनांयकी गमन दिवन मतीच्या ज्ञानाक, राजावाक, दोळ्यांच्या दिश्टीक आनी काळजाच्या ताळ्याक ह्या तिनायकी तांणी गमन दिवन सत सोदना करूंक भायर सरले. हेच्या पयल्या वाचपांत इजायान सांगलेले बरी, आपली करी घेवन भांगार आनी दूंप घेवन आयले, ताच्या संगता रक्ताबळ आनी ते उजवाडा कुशीन आयले. उजवाडाचो राय जावन जल्मल्ल्या जेजूक सोदून आयले आनी जेजू सरशीन खंडीत जावन सक्तांक जागो आसा म्हणून ह्या राया द्वारे आमकां कळटा. हे दुसऱ्या दुसऱ्या प्रायेचे म्हणून म्हणटात. थोडे एकलो तरणाटो, एकलो मध्यम प्रायेचो आनी एकलो उतर प्रायेचो. म्हळ्यार देवाच्या मांडावळी प्रमाणे न्हयस सर लोकांक जेजू सरशीन जागो आसा. पगार हर एका काळाच्या आनी हर एका प्रायेच्या मनशांकी तो स्विकार करता म्हणून आमी समजता. मोगाळ भाव भयणीनो, उदेंतीचे जाणटे एका नव्या सुरवातेचो गुर्त, जे जेजू थंय पयण करतल्यांचो संकेत. तांणी सुरू केल्लो पुरशांव अजून पर्यंत लोक काडटे आसा स्वताच्या सोदनेर. नीज सत खंयचें, देव खंय आसा, देव कितें करता ही सोदना जाते आसा. ताका आनी आमकां संबंद कितें तें आमी सोदते आसा. आनी हांणी जशें सोम्याक वळख केल्ले बरी साबार जाणांच्या कुमकेन आमी आमचे भितर स्वताची सदना करची ती आशा आनी वडणी आसा ती तांबोवंक निरंतरी सोदना करीचे म्हणून ते आमकां संदेश दितात. सर्व धर्माच्यांकी जेजू सरशीन आपोवणें मेळटे आसा. देवाचो शब्द सर्व धर्मांकी वडटा आमी पळयता ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार. सर्व धर्माचेय एका न्हय एका रितीन क्रिस्मस फेस्त आचरण करतले. थोडे कमर्शियल वा वेवहाराक लागून, बिझनेसाक लागून करतले जावयेत, पूण जेजूक ह्या क्रिस्मसाक एक म्हत्व ताणें दिल्लो. धार्मीक धर्म तांकां जेजू सरशीन वडटा जाल्यार राजांव तत्वशास्त्री आमकां जेजू सरशीन वडटा म्हणल्याक हे तेगराय एक संकेत. तर मोगाच्यानो आमी ह्या तेगरायांची देख घेवया, बोरवोसेचे यात्रेक जावया, जेजूक मुखामुखी भेटून ताका नमस्कार करूंक तसली आशा आमच्या काळजान दवरून मुखार सरया. आनी हे नवें वरस खरेंच जेजूक भेटच्याक, हें जुबलेवाचें वरस आनी ताका आराधन करच्याक, ताका नमस्कार करच्याक निरंतरी आमी ताका सोदते रावया आनी जेजू खंडीत आमकां मेळटलो ताच्या उतरांत, ताच्या युकारिस्तांत,
ताच्या परजेमध्ये ताच्या मणयाऱ्यांतय दुबळ्या धाकट्यातय कश्टातल्यातय सोमी खंडीत आसा देखून आमी खंय सोदी जैगी म्हणून आमकां स्पश्ट आसा पवित्र पुस्तकांतच आमकां तें सांगून दिलां आनी सोमी खंडीत मेळटा तो फटयना तो फटवून पडना ह्या सोम्याक आमी भेटोवंक फुडें सरया. आमचो बाबार तूं सारया एकाच देवाक सत म्हणटा सर्वविधा पावतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्यांचो वस्तूचो रचनात आनी एकाच सम्या जेजू क्रिस्ता सत म्हणटा देवाचो एकलोच पुतो सरकारांनी बापातान जल्मला देवतान देव उजवाडान उजवाड खऱ्या देवतान उजवलो परत येईल तो देवतान जल्मला ताका सोम्या बापाच्या सैवस ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमी मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गात खावन तो देवलो आनी आनी आमचे पासत 5 प्लता कालताले कुसार मारलो ताणें कस मरण सोंसले ताका आनी केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उज्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुसबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटचे शेवट आसना पवित्रात्म्या सत म्हणटा ईश्वर आनी जीव दोतार तो पापा आनी पुतातान निपसला पापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा करो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्म तवरिस्ता आपलेले सभेक सत म्हणटा पातकांच्या बक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. सोमी आमचो आमकां सक्तांक स्विकार करता ताच्या काळजांत आमकां सक्तांक जागो आसा आमच्या ताळ्याक तो कान दिता आमची मागणी ताच्या मुखार दवरया. जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक. सोम्याचे हातेर कशें परजळची पवित्र सभा भवार्थाच्या सतांनी आनी दैवीक संस्कारांनी पोशीत जावन प्रकाश बरीत जायशे आदार फावो जावं ह्या खातीर पवित्र सभेच्या मुखेल्यांचो वावर आनी सेवा क्रियाळ जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या राष्ट्रांत क्रिस्तांव धर्म प्रसाराक विरोध करची वेवस्था आनी क्रिस्तांव धर्माच्या संस्थांचेर आनी व्यक्तींचेर अडकळी आनी हल्लो निवारण जावं. आमचे राजकीय मुखेली आनी सरकारी अधिकारी गौरवान आनी समानांतर रितीन आडळतें चलोवंक जानवाय लाबो म्हूण मागता हांव. आमच्या फिरगजेंत दियेसजेंत संभ्रमची साक्रामेंत आनी भक्तीची आचरणां जेजूक वळखूंक आदार जावं. दियेसजेचो एवकारिस्तीक पुरशांव सोम्याक परगट मान दिवंक आनी मोग परगटूंक फावो जावं म्हूण मागता हांव. इगर्ज मतीच्या आनी तिच्या परचेच्या बऱ्याक आमचे काळीस आनी मोन उक्ते दवरूंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आदार फावो जावं. दियेसजींत आनी फिरगजींत सेवा दिवचे माया मोगाचे संस्थे आनी अपोस्तलादीक मेळ क्रियाळ आनी बळादीक जावं म्हूण मागता हांव. पोईस सभेंत पोईस स्नाना मरिफात लबल्ले रायपूण याजाकपूण आनी प्रवादपूण मोगान वळखून घेवंक आनी हाका सोबचे तसली जिणी जियोवंक आनी सोम्याक महिमा हाडूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. देवाचे उतर पोईस सभेची शिकोवण आनी आमची संभ्रमाचे सक्रामेंत आमकां अस्कत जिणेक वाट बदलून सारक्या वाटेर चलोवंक आदार जावं. ह्या मरिफात आमी सुवार्ता प्रसाराची हातेरां जावं म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा
तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमी कितें जावंक आसांव तें तुवें आमकां कळयलां. तुजें महान योजन आमचे मदें जारी करीत आसाय आनी ह्या पासत दिसा दिसपडत्या कामां मदें राटावळी मदें आमकां हात धरून चलयताय. आयच्या दिसा ह्या पुरशा वेळार आनी आमच्या फुडल्या सर दिसांनी आमकां राखोन व्हर, आमकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ, आमच्या कामाचेर आमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घाल. हें तुजे कडेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार दूप आनी गंधरस घेवन येवंक नाव. बगार, गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्त तुज्या पुताक आमी भावार्थांत वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता. तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टीक पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कलतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी तें भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय. अख्ख्या प्रितमेचेर तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा पासत म्हज्या तुज्या नांव फावो साकरा पासत आनी धर्मतांनी परगटलेलो तोच खरो बावाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा सोमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाणूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा सोमेस्तांक लाभच्याक ते आमी आतां समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज तुजो एकलोच पूत तुजे महिमेचो सासणीक बागेली खरो मनीस जावन आमचे मदें दिश्टी पडलो. तो भोव पवित्र दीस संभ्रमता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमचे सोम्या आनी देवाचे सदां सांवकार माये मोरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पोती बगेवन जुजेक तशेंच बगेवन पेद्रू आनी पावला आनी आंद्रे ह्या तुज्या धमदुतांक आनी रक्षाक्षांक आनी समेस्त तुज्या बगेवंतांक आमी वंदिता. ताच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. सर्वेस्परा तुज्या मणियऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. ससनाच्या कॅस्तींतल्या आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें आमकां दयेन घे. सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपण यत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुटू परगटूया. सुमिया जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभा, तुझे पुन्हा जीवन कोण आम्ही प्रगटा, तुझ्या येण्या सुमिया जेसू आम्ही बापा, आमी तुजे मणयारी आनी तुजी परजा, तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो, पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मैमेवंत देवा, आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ, पवित्र आनी संपूर्ण बली, हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स. हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या नितीवंत साकराबेलाची देणी, बावर्तेच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हणून आमी कालतेपणी मागता. अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर. बावर्ताची मोरा सोन ती आमच्या आदी गेल्यांत आनी विशवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. आनी आमा पातक्यांची तुज्या गणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जो स्टेफन मतियस बार्नबास ह्या तुज्या दमदुतांच्या आनी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सरपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडलें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे काम करतेले आमची काकूत. देवाची शेळये संसाराचे काम करतेले आमची काकूत. देवाची शेळये संसाराचे काम करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. कुमगाराची मांडावळ दयेकरन समजून घेवची. उजव्या कुशीच्या आनी दाव्या कुशीच्या माटवांत 18 कडे कुमगार वणटात. तशेंच मुखल्या पोर्टिकोन 2 कडे. भितर इगर्जेन 16 कडे कुमगार वणटात. पाद्र्या बांकापोन व्हरूंक स्वयंसेवक कुमक करतात. सगळे मीस हाजर जाल्ल्यांनी मात्र कुमगार स्विकार करूंक आमी विनंती करता. मोदे आयिल्ल्यांनी दयेकरन फाटी रावूंक आमचें सुचन. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಕ್ರೈಸ್ತ ಕಥೋಲಿಕರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಇತರರು ದಯವಿಟ್ಟು ನಮ್ಮನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮುಂದುವರಿಸುವುದು.
सोमुसो साकार येवेतिगो मुक्त सुखता काळीस मुझे आशीर नसा काळीस मुझे लाले नसा ये जिसू सिंचातुका येवेति मुक्त भयेल्या तुझ्या काळीस मुझे आशीर नसा काळीस मुझे लाले नसा ये जिसू सिंचातुका येवेति मुक्त भयेल्या तुझ्या प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या भोवमोगाळ बापा विद्वाना बरी आज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या भावार्थान त्या जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखिला. आमचे भितर घेवन वेंगयला आणि आमची काळजां ताका भेटयल्यांत ते स्परीन जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणीकी आमी दाखोवं शेकी एक दीस आमी सगळीं सरगार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन तुका दिन वासूंक पावो त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुझ्याय सोवे आसो सरपोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका
सर्गींचो देव तूं, रायांचो राय तूं, मनशाचो सांगात दिता शाश्वीत विशेष. तुझे संगी रावो आमचो निचें. युकरिस्तांतल्या जेजू सोम्या, तुका नमन करता वंदिता. जिणी आमची तुका भेटयता, तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता. मनशाचो मोग केलोय मरणा पर्यान, आमचें तूं काण जालोय उंड्या रुपान. आदक बक्षिले मीठ निर्मोन, सासणीक जिवीत दिलें पुनर्जीवन तोणान. युकरिस्तांतल्या जेजू सोम्या, तुका नमन करता वंदिता. जिणी आमची तुका भेटयता, तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता. उंडो जिवीताचो सासणीक जिवीत दिवचो, तुका खाता तो मरण पावचो ना. ती आमकां सोम्या उंडो जिवीताचो, तुझे बागार सोम्या आमी जियेना. येवकारिस्तांतल्या जेजू सोम्या, तुका नमन करता वंदिता. जिणी आमची तुका भेटयता, तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता. युकरिस्तांतल्या जेजू सोम्या, तुका नमन करता वंदिता. जिणी आमची तुका भेटयता, तुझे नांव सोम्या विशेवला लेता. मुझा देवा तू
मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका दिता गुपित मोठ्या देवा तुका नमस्कार उंड्या रूपा तुनीस आसाय आलतारा काळीज मोजे सगळेच तुका खालसाता इत्याक नियान तुका सगळे सर्वता देखून आपूण साकून आयतून कुसोसो एकच उतरात तुझ्या भावार्थी मोजो देवूत सांगता तेसर भक्तीन सन्मानता थेसर ताचे उत्तर सतच म्हूण मानता
आमची confesarea Santa, suavi sacramenta, suavi sacramenta. Suavi sacramenta, Antus amso visce, Guadagna modoci, Ratar tu amso de, Usam mardarian poi kata, Sumya patirnata, swadi sacramenta, swadi sacramenta, Suadi sacramenta, decu rumuliace, pun pavartiam disce, muca moldevace, facă-i chip tuja să-i place, amci jivi santos amce, suadi sacramenta, suadi sacramenta. Iedia voda sacramenta, sastangaman kuruya, kurvilya rupa varna, novyo riti adarya, सर्वोन्वेचा असतात विष्ण्या, भावार्थाचे बोल दिव्या, जशे बापा तशे पुता, उल्हासाने स्तुती जाव, पदवी महिमा सासना सासना, एका ताळ्यान हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरितान, समासमीना वाटा.
जावं तुका Oglap जावं तुका ओगलाप जावं तुका सोमिया जेजू ओगलाप जावं तुका गवळ्या बऱ्या इश्टा खऱ्या आराधन तुका गवळ्या बऱ्या इश्टा खऱ्या आराधन तुका नीती दारा काकुत दारा आराधन तुका नीतिदारा काकुतारा आराधन तुका आराधन तुका वंदन जावं तुका सोमिया जेजू वंदन जावं तुका वंदन जावं तुका वंदन जावं तुका सोमिया जेजू वंदन जावं तुका अर्गा जावं तुका सोमिया जेजू अर्गा जावं तुका अर्गा जावं तुका अर्गा जावं तुका सोमिया जेजू अर्गा जावं तुका सडवंडारा भुसवंडारा आराधन तुका सडवंडारा भुसवंडारा आराधन तुका जीवदातारा वडाधारा आराधन तुका जीवदातारा वडाधारा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका होगळाप जावं तुका सोमिया जेजू होगळाप जावं तुका ओगलाप जावं तुका ओगलाप जावं तुका सोमिया जेजू ओगलाप जावं तुका ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಒಂದೊಂದು ದಿನವೆನಗೆ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನವು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನೊಡನೆ ಜೀವಿಸಲು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಶಾಶ್ವತವು ಶಕ್ತನು ನೀನು ಭಕ್ತನು ನಾನು ತಂದೆಯು ನೀನು ಕಂದನು ನಾನು ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾ ಬಾಳಿನು ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾ ಬಾಳಿನು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ತೋಳಲಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಭಯ ತೊರೆದು ಮಲಗುವೆನು ನೀನೋನ ರಕ್ಷಕನು ನನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಕೇಡೆನ್ನ ಬಳಿ ಬಾರದು ತಾಯಿಯ ಹಾಗೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಪರದಲ್ಲಿರುವ ಪಿತದೇವನ ಉನ್ನತ ನಾಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಭೂಮಿ ಆಕಾಶವ ಉಂಟು ಮಾಡಿದ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಿಯ ಪುತ್ರನ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಮೋನ್ನತ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಅಬ್ರಹಾಂ ಇಸಾಕ್ ಯಾಕೋಬರ ಯೆಹೋವ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೋಶೆ ಏಲಿಯ ದಾವೀದನ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ದೇವನು ನರನಾಗಿ ಧರೆಗೆ ಬಂದ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದ ಈ ಮೆಸ್ಸಯ್ಯನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಸರ್ವರ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದಂಥ ಪ್ರಜಾಪತಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪಿಯ ಹುಡುಕುತ್ತ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ವಾಕ್ಯವ ಕಳುಹಿಸಿ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಿದ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಆದ ತ್ರಯೇಕ ಶಕ್ತಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಪಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಬಲಪಡಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯವು ನಮ್ಮನ್ನು ಪರಿಪಾಲಿಸುವ ದೇವರ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ವರಗಳ ಸುರಿಸಿ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಯೇಸುವಿನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಫಲಗಳ ನೀಡುತ್ತ ದಯೆ ತೋರಿದ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿಸೋ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಮೋಹದಿಂಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಆತ್ಮ
ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧಿಸೋಣ ನಾವು ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನು ಹೇಳಿ ಆರಾಧಿಸುವ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸೋಣ ನಾವು ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ದೇವರ ತ್ಯಾಗವ ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ಆ ದೇವನಲ್ಲಿ ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿ ಆಲಾಪಿಸುವ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನು ಹೇಳಿ ಆರಾಧಿಸುವ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ. ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ.
ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ಆತ್ಮದೊಡೆಯನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರೋಣ ಆತ್ಮದಾಹದಿಂದ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನ್ನು ಹೊಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನ್ನು ಹೊಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ನೀರಿನ ಮೇಲನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ಹಾದಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ಹಾದಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ
ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಹರ್ಷಿಸಿದೆ, ಆನಂದದಿ ನಲಿಯುತ್ತಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಜೀವಿಸಲು ನನ್ನಾತ್ಮವು ಹರ್ಷಿಸಿದೆ, ಆನಂದದಿ ನಲಿಯುತ್ತಿದೆ. ಮಿತಿಯಿಲ್ಲದ ನಿನ್ನ ಆ ದಿವ್ಯ ಸ್ನೇಹವ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸುವೆ. ಪರಮ ಪವಿತ್ರನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸುವೆ.
हांव ताची शेळी सावळेन ताचे आस्था कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकात सोमी म्हाका आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान सदांच घटाय दिता सारक्या नीट वाटांनी म्हाका चलोवन व्हरता बुयारान चलता मुझे संगीतो समकाता मुझ्या दुस्माना भुजी दांडो बेदकाटी घेवन रावता सगळ्या मुझ्या जिणेन दया मया दाखयता घरान ताच्या जीव म्हाका भावो करता ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು ಬಲಿ ಪೂಜೆ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ನೆಲೆಯಾಗುವರು ನನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾಗುವರು ಯೇಸುವೇ ಪ್ರಭುವೇ ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ದೇಗುಲವೇ
कोंदरा ये जेसु ये वेगी ये शांति तुझी हाडू तू ये जेसु ये वेगी ये शांति तुझी हाडू तू ಕೀರ್ತನೆ 23. ಪ್ರಭು ಕುರಿಗಾಹಿಯಾಗಿರಲು ನನಗೆ ಕುಂದು ಕೊರತೆಗಳೆಲ್ಲಿಯವು ಎನಗೆ. ಹಸಿರುಗಾವಲುಗಳಲ್ಲೆನ್ನ ತಂಗಿಸುವನು, ತಿಳಿ ಕೊಳಗಳ ಬಳಿಗೆನ್ನ ಕರೆದೊಯ್ಯುವನು. ಪುನಶ್ಚೇತನಗೊಳಿಸುವನು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣವನಾಥ, ಸನ್ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಸುವನು ತನ್ನ ನಾಮ ನಿಮಿತ್ತ. ಕೀರ್ತನ 20:3. ह्या उतरांनी विणलेले जेजू बोऱ्या गोवळ्याचे शगुनू वाखणचे गीत सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका म्हणून आमी आतां गावया. कट्टिलेंत पान गीत संको 16. सोम्या गोड्या
अर्गां तुका सुमयान जेजू अर्गा तुका सुमया जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू जय जय तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू तुका सुमया जेजू हालेलुया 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 तुमची जाप जेजू आमकां निवारे जेजू आमकां निवार सर्व वायटांतली जेजू आमकां निवार सर्व पातकांतली जेजू आमकां निवार तुज्या रागांतली जेजू आमकां निवार देवसाराच्या पासांतली जेजू आमकां निवार अनिस्कळ मनांतली जेजू आमकां निवार तुज्या प्रेरणान ताळ्ळेंतली जेजू आमकां निवार तुवें मनशापण घेतिल्ल्या मिस्तेरा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या जल्मा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या बाळशेपणा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या दैवीक जिणये वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या कश्टा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या आटेविटे आनी एकसुरपणा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या कुर्सा आनी एकसुरपणा वरवीं जेजू आमकां निवार तुजे वडी वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या मरणा आनी निक्षेपा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या स्वर्गारोहणा वरवीं जेजू आमकां निवार तुवें घडयल्ल्या एवकारिस्ता वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या संतोसा वरवीं जेजू आमकां निवार तुज्या महिमे वरवीं जेजू आमकां निवार मोगाचेनो मंगळूर दियेसीचो एवकारिस्तीक पुरशांव 2025 भरवोसो निराशी करिना San Paulo Romagarang बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वाक्य 5 Hope does not disappoint us. ನಂಬಿಕೆ ನಿರೀಕ್ಷೆಯು ನಮಗಿರುವುದರಿಂದ ನಮಗೆ ಆಶಾಭಂಗವಾಗುವುದಿಲ್ಲ. आम्ही भरवशाची यात्रिकां जावन सोमयाक आमचे मदें घेवन मिलार्तावन रुजय कॅथेड्रलाच्या आंगणाक आमी भायसर आयल्या. भाग्यवंत कार्लो आकुतीस तरणाट्या सांत्यान एवकारिस्त सर्गाक वेसो राज रस्तो म्हणून आपलो भावार्थ उसारलो आसा. त्याच सर्गाच्या राज रस्त्याक दारवट्याक आमच्या शहराच्या रस्त्यांनी उक्त्यान मान करून आमी आमच्या कॅथेड्रलाच्या आंगणाक हाडटे आसा. आमी ताका मान केला म्हणच्या की ताणें आमचो मान आनी गौरव चडयला म्हणयेत. आमचो भावार्थ परगट उसारच्या सांगता ताणें आमचो भावार्थ घट केला म्हणयेत. San Paulo पिलिपेकारांक बरोवन म्हणटा अशें ताणें खुशी वेली भागवजय म्हण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हण हर एक जिवेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हण सोमी. तर आमी आतां सक्कड उबे रावया. आमचे मदें आमचो गवळी बाप आनी हेर याजक सांगाता एवकारिस्ताक हाडटा आसतना त्याच सोम्या मुखार आमचो मान भागवया, आमचो गौरव समर्पया आनी भक्तीपणान आनी भावार्थान स्वादीक सक्रामेंता गीत गावया.
Agnus, amso, visce,
भावना आनी भयणींनो, हें जुबलेवाचें वरस आनी जुबले वर्साक पापा फ्रांसिसान आमकां दिल्लो संदेश बरवसो निराशी करिना. होप डज नॉट डिसएपॉयंट अस. ह्या विशयाचेर नियाळ करच्याक देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. उपरांत ताचो नियाळ आयकुया. देवाचें उतर आमकां मोडून हो नियाळ दिता पानीर पिर्गजीचो विगार मानादीक बाब विक्टर डिमेल्लो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुजलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पैण करून वेतले. घडिल्ल्या सर्व संगती विशयांत ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलतां चलतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात. तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? ताणीं जाप दिली, जेजू नजरेना विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करणेन एक बळिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मण दिवच्याक दंड दिलो आनी ताका कुरसायलो. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजून येनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत मानूंक कितले पाटी तुमी? क्रिस्तान आपले महिमेंत रेगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसची न्ही. उपरांत मोइजेतावन सुरू करन सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां ते ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वसोवंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वता अशें केलें. पूण ताका ताणें परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस पडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गान दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. ते दुआन तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखलो नपैंच जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तूं आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्ही? देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त.
क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या गवळी बापानो, याजक बाबानो, धर्म बाबा भयणीनो आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, नव्या वर्साच्या पयल्या आयतारा जेजून आपणाक संवसाराचो सोडवणदार म्हूण परगट केल्ल्या ह्या पवित्र दिसा 2025 वर्साच्या जुबलेवाच्या वर्साच्या सुरवेर बरवशाची यात्रिकां जावन आमच्या सौम्या सोडवणदाराक परगट मान करच्या इराद्यान आमच्या शहरांतल्या प्रमुख रस्त्यांतल्यान गितां गावन ताका होगळसून मान करन ह्या पवित्र सुवातेर सौम्या सांगात आमी जमल्या. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवशाची यात्रिकां जावन फुडें चमकत आसतना आमचो बरवसो आमकां निराश करिना. आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत आमचो बोवाट आमी बरवसो आमी कसो दृढ करचो आनी बरवशान आमी कशें फुडें चमकोवचें म्हणलें म्हटव्यान नियाळ करया. हो नियाळ तयार करता आसतना दुसऱ्या महाझुजा वेळार घडलेलें एक घडीत म्हज्या मतीक आयलें. मित्र राष्ट्रांनी जपानच्या हिरोशिमा नागासाकी ह्या 2 व्हड शारांचेर बॉम्ब गेल्ल्या वरवीं सुमार 80,000 लोक मरण पावल्लो खंय, लाखांनी लोक घायल्लो. थंय हांगा मोडी घरां इगर्जो सगळें कोसळून पडलें. आनी त्या वेळार जेजुईत मेळाचो आदलो जराल वडील देवादीन बाब पेद्रो आरोपे तरणाटो याजक नॉविस मास्टर तो जावन आसलो आनी तो थोड्या नॉविसांक घेवन पिडेस्तांक पळोवंक वेतालो. क्रिस्तांव म्हणल्यार तांकां कुमगार दिवंक वेतालो. घायेल्ल्यांचे घाई धुवंक वेतालो. आनी अशें एक दीस एका घरा गेल्ल्या वेळार एक चली 13 ते 15 वर्सांची एका घरा थंयसर पडोवन आसली. तिका पळयतना जिवंत ना म्हणल्या बरी तांकां बगलें, पूण लागीं पळयता आसतना ताचो सुवास आसलो. चेडूं सगळें मातयेंत धुळींत रक्तांत बुडोवन गेल्लें, मूस थंयसर घुंवोन आसलें. आनी हो याजक बा पेद्रो आरोपे दिंबयेर पडोवन ताच्या वखदांचें पेटोल उक्तें करना, इल्लो कापूस आनी डेटोल काडन त्या चलयेचे घाय पुसता म्हणटा आसतना ती चली दोळे उक्ते करून विचारता खंय, फादर तुमी वखद मात हाडलांगी वा कुमगार हाडला? आनी पाद्र्याबार म्हळें हांवें कुमगार हाडला. आनी चली म्हणाली, कुमगार हाडला जाल्यार म्हाका कुमगार दिया, म्हाका वखदाची गरज ना. पाद्र्याबान पवित्र आयदनांत हांव एक कुमगार काडलो. आमचे बापा देवाचे शेळी मागणें म्हळें आनी त्या चलयेच्या जिबेर एक कुमगार दवरलो. आनी पाद्र्याब म्हणटा, त्या उपरांत ती चली फकत 15 मिनटां जिवंत उरली. ताजे उपरांत तें मरण पावलें. पूण त्या 15 मिनटांनी त्या चलयेचें मुखामळ इतलें सोबीत, इतलें फरजळीत, इतलें प्रकाशीत जालें गे म्हणजे सगळे याजकी जिवितांत तितलें सोबीत, तितलें परजळीत मुखामळ हांवें पळोवंक ना. पाद्र्या बरयता, जेजू ताच्या काळजांत आयिल्ल्यान असलें परिवर्तन. भाव भयणीनो, त्या चलयेक खंडिती कळीत आसलें आपूण थोड्या घडयांनी मरता म्हणून. आनी केन्ना जेजूक त्या बरवशान ताणें स्विकार केलें. सासगींच्या जेरुसलेमाक आपूण वचून आसा म्हूण ताका कळीत आसलें. आनी जेजूच्या स्विकार केल्ल्या ताच्या सांगातपणान ताचें मुखामळ परजळ्ळें. बरवसो आमकां निराश करिना.
आणि ह्या बरवर्षान आमी फुडें वयता आसतना प्रत्येक जावन ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी मुखार वयता आसतना भाव भयणीनो, आमी आयच्या संवसाराचेर एक दिश्ट घालून जाल्यार आमचो बरवसो निराश करचें सबार घडिता, सबार खुणा आमकां थंय हांगासर दिसतात. संवसारार झुजाची मोडां, रशिया युक्रेन मध्ये सुरू जाल्लें झूज अखेर जावंक ना. इस्रायल पॅलेस्टायन मध्ये झूज जावन आसा. इराण ताका पाठिंबो दिवन आसा. आनी उपरांत मुसलमान राष्ट्र मेळटीत जाल्यार खंयसर वचत हें आमचे सबार जाणां इस्रायलान काम करना आसात, गल्फान काम करना आसात. जरी तरी थंयसर झूज जालें जाल्यार आमची गत कितें जायत. 5 वर्सां आदीं आयिल्ल्या त्या पिडे वरवीं, कोरोना वरवीं आमी कश्टल्या आनीकय कश्टून आसा. त्या पिडेच्या वायट परिणामा वरवीं आमची भलायकी आदल्या बरी ना. आमचे मदलीं तरणाटी काळजाच्या पिडेंत घरांतून भायर गेल्लीं, न्हिदल्लीं, उठनासतना अशें मरण पावून आसात. कुटुंबांतलो तरणाटो दादलो कुटुंबाचो पोसकोरचो असल्या पिडेक वळख जावन मरता आसतना, कॅन्सर पिडेक वळख जाता आसतना, युवा जाणांनी शिकप करून एक बरें काम सोदून प्रयत्न करता आसतना तांकां काम मेळनातल्या वेळार निराशेची मोडां आमच्या समोर, आमच्या बोवारी वाळून आसात. खाजरी जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत अशांती, असमाधान, संबंध बरो नासतना त्या कुटुंबांत जावचे रगडे, दिसान दीस म्हारगाय वाडून येता आसतना आमच्या साद्या लोकांनी दिसपट्टें घोळणो, कुटुंब चलोवन वचच्या लोकांनी कश्टोवचें, जिणेन थोडे गडील घेतिल्ले निर्धार आनी त्या निर्धाराच्या चुकी वरवीं कितलीं कश्टां, कितलीं जाणां, कितले जण मानसीक पिडेंत वायट सवयांक गुलाम जाल्ले. आनी फाटल्या दिसांनी आमी आयकल्लीं सबार जीव घाताचीं घडितां. भाव भयणीनो, अशें जाता आसतना बरवर्षाची यात्रिकां जावन आमी कशें मुखार वचचें. आमच्या बोवारी, आमच्या वाड्यांत, आमच्या घरांत, आमच्या सत्समरा सैऱ्या दैऱ्या मध्ये अशें घडटा आसतना कसल्या बरवर्षान आमी मुखार वचचें. बरवसो आमकां निराश करिना, पूण असल्या संदर्भांनी कसली खावजेणी भिरांत आमकां दिसता. हुनियाळ तयार करता आसतना हांवें विंचलें वाचप लुकाच्या सुवार्थेंतलें एम्माउसाच्या वाटेर आसल्या त्या शिसांचें. निराशे जावन खावजेणे नासल्या आमकां ह्या वाचपांतावन कसलो संदेश मेळटा पळया. हे 2 जाण शिस जेजू सांगता 3 वर्सां आसले. सबार सपनां, सबार आशा, सबार आकांक्षा, कितें जायत, जेजूचें अजपां, ताज्या फाटल्यान लोकांनी वेचें, ताजें शिकवण आयकून लोकांनी बूक कांय न्हीद आनी पळयनासतना ताज्या फाटल्यान 3 दीस वेचें, सगळें पळयत आसतना हे शिस उरल्या बरी चिंतात. नवार्दीक हो मनीस जातलो आनी ताजें राज्य स्थापीत करतलो आनी आमची जिणी सुशेगाद जातली. निमाणें ब्रेस्तारा त्या तांच्या राय जावच्या व्यक्तीक चोराक धरल्या बरी धरलें. दुसरे दिसा ताका कुर्सार मारलो आनी तो चोरां मदें मरण पावल्या वेळार सगळीं स्वप्नां कोसळून पडटात. भिरांत खावजेणी, सोलवणी तांकां आयली आनी सर्व शिस अपोस्तल तांच्या आदल्या कामाक भायर सरले. आनी हे 2 जाण तांच्या गांवाक भायर सरता आसतना वाटेर तांकां सोमी सोदून आयलो. वाटेर तांकां तो मेळ्ळो, लागीं सरलो, तांचे कडेन उलोवंक ताणें सुरू केलें आनी तांणी ताका तांच्या मेळीन सांगातपणान घेतलो. आनी आमकां कळीत आसा तेजे उपरांत कितें जालें तें संभाशण. आनी अशें मुखार येता आसतना जेजू सगळें उलोवन आसतना ताचो अर्थ तांकां समजूंक ना, तरी तांची काळजां लासोंक सुरू जालीं. आनी त्या वरवीं ते म्हणाले सांज जाली, काळोख जालो, आज आमच्या सांगाता राव. आनी जेजू तांच्या सांगाता रावूंक तांच्या घरा भितर गेलो. परत्यान जेवणार ताणें उंडो मोडलो. 3 दिसां आदीं ताणें उंडो मोडुल्लो
आणि आज परत्यान ताणें उंडो मोडटा आसतना तांकां सोमयाची वळख जाली. त्या घडये हे मांस तांच्या कुटुंबाक आनीक मुखार वेचक बदलाक जेरुसलेमाक पाठी गेले. पयलें जेरुसलेमाक पाठ करून तांच्या गांवाक गेले ह्या मनशा विशान, आनी हाचें कितेंच आमकां नाका म्हूण सगळें सोडून गेल्ले. आतां परत्यान फाटीं घुंवले. नव्या बरवशान भाव भयणीनो, जेजू तांचे कडेन उलयलो आनी उंडो मोडटा आसतना ताणें जेजूची वळख धरली. ह्या वर्सा आमी बरवशान आमचें पैण मन धरसून व्हरता आसतना, आमकां बरवसो थोडे फावटी हालता आसतना, निरासपण भोगतना, सोलवणी भोगता आसतना, कावजेणी भोगता आसतना, कितें जायत म्हणली भिरांत आमकां दोसता आसतना ह्या दोन संगती मुखांतर, पवित्र दिव्या मुखांतर, देवानच आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र काणिके मुखांतर आमी आमचो बरवसो घट करूंक प्रयत्न करया. पयलें येवकरिस्त सोमयान आमकां दिल्लें. माथेवाच्या सुवार्थेंत क्रेची उतरां संवसार सोडून वेताना जेजून म्हणलीं, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सवे आसतलों. आनी संपूर्ण तरान तो हजर आसा त्या येवकारिस्तांत. आमचे सवे, आमचे सांगाता, आमचे मोदें आनी आमचे थंय. आनी त्या येवकारिस्तांत आसल्या जेजूक आमी घेवन ताजो सांगात आमी भोगलो. आमी बरवशान मुखार वचयत, आमचो बरवसो दृढ करयत, हेरांचो बरवसो दृढ करूंक आमी प्रयत्न करयत. सांजू हांव पावलो दुसरो पापा एक्लेजिया दी एवकरिस्तिया नांवाच्या विश्वपत्रांत म्हणटा, येवकरिस्त पवित्र सभेची सगळी ग्रेस्तकाय आटापता. कितें पवित्र सभेची ग्रेस्तकाय आसा ती सगळी त्या येवकरिस्तांत आसा आनी तातूंत आमी ती ग्रेस्तकाय भोगूंक जाय. सोमया सवे येवकरिस्तांत आराधनांत कडसूनचो वेळ भोव सुवादीक. ताच्या मोगाच्या शेसान निमाणे जेवणार ताच्या हृदयाक तकली तेंकलेल्या बरी. आमी येवकरिस्तांत सोमयाच्या मोगाक आमची तकली तेंकूंक जाय. येवकरिस्त आमकां बरवशान बरोवंक आदार जाता म्हणटा पापा साहेब. जिविताच्या सर सन्निवेशांनी बरवसो खणटाना, भिरांत दिसतना, कावजेनी भोगता आसतना त्या येवकरिस्तांत आमी बळ आनी आदार जोडूंक जाय. पेंटेकॉस्टल प्रसंगदार नावार्दीक बेनिहेन एक फावटी अशें म्हणालो खंय, क्रिस्तांव पंगडा मदें, समुदाय मदें सडीत अजापां जावची कातोलिकांत थंय. कित्याक म्हळ्यार कातोलीक येवकरिस्तांत जेजूक पाती येतात आनी तशें जाल्ल्यान सडीत अजापां तांचे थंय घडटात. भाव भयणीनो, आमकां बगलां जावंक पुरो, आमकांय ताचो अनुभव जाला जावंक पुरो. निरासपणान आमी आशिल्ल्या वेळार जिणेचें पैण थोडे फावटी पुरासाणेचें भोगता आसतना येवकरिस्तांतलो जेजू आमचे थंय अजाप करता आनी मुखार वचूंक आमकां आदार दिता. मदर तेरेसा एक फावटी सगळ्या दिसाचें पैण करून एक नवें खोवेन सुरू करूंक एक कडेन गेल्ल्या वेळार एका फिरगेजेच्या याजकाक आनी तिच्या थोड्या सिस्टरांक मेळिल्ल्या वेळी त्या याजकान आनी सिस्टरांनी न्हावंक उदक आनी तिका जेवणाची सगळी मांडावळ घालता आसतना ती म्हणाली खंय, म्हाका कुमगार जाय, आज म्हणजे मीस जावं ना. जरी तरी हांवें कुमगार काणी घेवंक ना, हांवें मीस भेटोवंक ना, म्हाका म्हणजे मीस हांव करूंक मुखार वचोंक जायना. पयलें म्हाका मिसाचें बलिदान जाय. कोरोना पिडे वेळार आमच्यो इगर्ज्यो बंद पडिल्ल्यो आनी त्या वेळार आमकां मिसां सुकल्लीं आनी त्या वेळार आमकां याजकांक, खंडीत जावन हांगा आसल्या सबार याजकांक म्हाका तो अनुभव जाला. आमच्या फिरगेजीची तोडी आनी तातूंत प्रायस्त लिपोवन म्हणल्या बरी, चुकोवन म्हणल्या बरी आमच्या साक्रिस्ते लागीं येवन आमी मीस भेटयत आसतना सुमार एक 10-15 फीट पयस रावन एक कुमगार काणी घेवंक आशिल्लीं आसात. 3-4 म्हयन्या आदीं आमचे दिएसीचे एका फिरगेजेक मरणाक गेल्ल्या वेळार त्या मरण पाविल्ल्या त्या उतर प्रायेच्या दादल्या विशीं त्या याजकान आनी थंयसर विगारान आनी आदल्या विगारान सांगलें उतरां, हो मनीस एक कुमगार काण घेवंक कोरोनाच्या वेळार
जीव रिस्केर घालना इतली वाट सुमकोन आयिल्लो. भाव भयणीनो, येवक्रिस्ता मुखांतर आमी आमचो बरवसो दृढ करूंक जाय, मुखार वचोंक जाय. दुसरें, देवाचें उतर. ह्या सगळ्या वर्सा, ह्या जुबलेवाच्या वर्सा देवान आमकां दिल्लें आनी एक दिरवें आनी एक काणीक जावन आसा, ताचें उतर वाचूंक आमी प्रयत्न करया. द्वितीय नियम ग्रंथ 30 अध्याय 6 वळ. धैर्य घेया, धीर रावा, भिये नाकात, थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचे सवें वेता, तो तुमकां सांडून घालचो ना. कसलीं उतरां भाव भयणीनो. कीर्तन 121 7 वळ. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर वेता आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदां काळ. आज न्ही, सदां काळ, जुनयेच्या पयल्या वेळार. इसाया प्रवादी 40 अध्याय सगळो बरवशाची धैर्य दिवचें उतरां ते परजेक सांगता. आमकांय सांगता 10 वळ. भिये नाका, कित्याक हांव तुजें सवें आसां. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळटां. रोमाकारांक बरयलें पत्र 8 अध्याय 28 वळ. आपणाचो मोग करतल्यांक देव सगळें तांच्या बऱ्याक करता. ही उतरां हर एक दीस आमकां धैर्य दिवंक जाय. आमी जर तर ताचो मोग केलो, तो आमच्या जिणयेंत आमी बरवशान मुखार वयता आसतना सगळें बरें करतलो. हेब्रेवांक बरयलें पत्र 13 अध्याय 5 वळ. देवानच म्हणलां, हांव सर्वेस्पर तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस्परच म्हजो कुमकदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. सांपेद्रूचें पयलें पत्र 5 अध्याय 7 वळ. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जेरेमिया प्रवादी 20 अध्याय. तुमचे पासत हांवें एक योजन गेलां आनी तें योजन तुमच्या बऱ्याक, तुमकां उपकाराक पडचें. देवाचें योजन फुडल्या दिसांनी हें पयण बरवशाचें आमी मन धरून वता आसतना ताचें योजन आसा आनी तें योजन बऱ्याक जाल्यार आमी बरवशान फुडें सरया. त्याच अध्यायांत 12 वळ. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलों. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलों. बाबा भयणीनो, ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवशाची यात्रिकां जावन आमी फुडें येता आसतना बरवसो खंडीत जावन आमकां निराश करचो ना. आनी तो बरवसो निराश करिनातल्या बरी आनी आमचो बरवसो दृढ आसच्या बरी येवक्रिस्ता मुखांतर, देवाच्या उतरां मुखांतर बळ आनी सकत जोडया. आनी तेंच बळ आनी ती सकत हेरां सगळें आमी वांटून घेवया. जावं पुरो आमच्या घरांत मालगडी आसात, जावं पुरो आमच्या शेजामारा कोणी सलवणी भोगचीं आसात, जावं पुरो आमच्या वाड्यांत कोणी निराशे जाल्लो एक युवक जण आसा, जावं पुरो कोणी एकले पिडेस्त कश्टून जिणींच एक वजें म्हणली भोगचीं आसात, जावं पुरो आमी काम करच्या कडेन कोणी दुकां गळोवन आसात. आमच्या फिरगेचेन, आमच्या समाजांत कोणी असली मेळटा आसतना आमचो बरवसो तांच्या सांगात आमी वांटून घेवया. सक्रामेंतांतल्या जेजूक तांकां आमी दिवया, येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमी तांकां दिवया. आनी हें पवित्र उतर ताचें आमकां बरवसो दिवचें तांच्या सांगात वांटून घेवया. आनी अशें बरवशाची यात्रिकां जावन निराशे जायनासतना धैर्यान आमी फुडें सरया. तुजो सुमी ताका आमी सांगात दिवन हांगासर आसल्यां तो आमकां आदार दिवंक दी. ताज्या बेसांवांनी आनी कुरपेन बरोवनी म्हणून मागया. आमेन.
समेस्त आमी आतां उबी रावया. पयलें आमी समर्पणाचें विधान गवळी बापा बरोबर म्हणटल्या. ताच्या उपरांत हें जुबलेवाचें वरस देखून जुबलेवाचें मागणें. ताच्या उपरांत पवित्र सक्रामेंताचें आशिर्वाद. आतां आमी समर्पणाचें विधान गवळी बापा बरोबर म्हणचें. तुमच्या करतलेंत 5 संको 10. सांगाता म्हणया. पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या आमच्या मोगाळ सडवणदारा, आमी तुजी विसलेली बरवशाची यात्रिकां तुजे समोर येता, तुका वंदिता आनी आराधन करता. 2025 वर्सां आदीं बापाचे कुशेक कल्तीमान घाल, मरयेचे उदरीन तूं मनीस जालोय आनी आमचे मोदें जियेलोय. तुज्या उतरां करण्यांनी तुज्या बापाचो मोग आमकां कळीत केलोय. तेच परी तुजे बराबर बापा सगळी सर्गराज्यांत आमी एकवटच्याक आमकां शिकयले आनी आमी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जियोवच्याक माया मोगाचो उपदेश दिलोय. शेकी आमचे पासत कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जालोय आनी नव्या जिविताचो बरवसो जालोय. तूं परत येतलोय म्हणल्या बरवशान आमी मुसांबळी दर्यान भयणकरच्या तारवा बरी ह्या यात्रेक संवसारान फुडें समकता आनी तुज्या येण्याक अत्रेकता. मोगाळा जेजू, फाटल्या सगळ्या वर्सां तुवें आमकां सर्वांक बरे भलायकेन आनी धीर भावार्थान सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आनी आमच्या मागण्याक कान दिवन आमकां सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी कृपे देण्यानी भरल्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटा. ह्या नव्या जुबले वर्सा तुका आमी आमचें समर्पण करता. आमच्या देशच्या गवळी बापाक तुजे कृपेन भर. समेस्त तुजे परजेक बरवशाची यात्रिका जावन रुपीत करून भावार्थांक तांकां तुजे सरशी एकवटावचें तांचे गवळीक मिसांव सफळ कर. आमच्या सर याजकां, धार्मीक भावा भयणी तशेंच लायक मुखेल्यांक तुका समर्पिता. आमच्या कुटुंबांतल्या हरेका सांद्याक आमी तुका भेटोवन दिता. आमी हर एकल्यांनी तुजी खुशी दिसपट्टे जिणेन जाणा जावन तुजे थंय भरोसो दवरून जियेल्लें जिवीत निराशी करिना म्हणलें भावार्थान समजून घेव आनी पेल्याच्या सेवेन तुका साक्ष दिवं आमकां प्रेरीत कर. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान पवित्र पुस्तकाची सतां आनी मौल्यां दिसपट्टे जियोव आनी आमी सर्वांनी एकवट पासारची हातेरां जावन तुजी कृपा लाभय. आमच्या भुरग्यांनी तशेंच युवा जाणांनी वायट संगतीक फाट करून भावार्थान आनी बरवशाच्या स्पिरितान वाडून आधुनीक काळार देवसाराच्या सक्तीचेर झूज मारून तांकां कृपा दी. आमच्या प्रायवंतांक आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. परगांवांत आसल्ल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. आमच्या देशाचे अभिवृद्धी खातीर विविध रितींनी कुमो करून आसच्या समेस्त भावा भयणी तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमच्या देशाच्या सर पिरगजेच्या गवळी परिशदेच्या सांग्यांक तुजे कृपेन भर. आमी समेस्तांनी तुज्या उतरांतावन प्रेरीत जावन सुवार्ता परगट करची करी हातेरां जावन ह्या संवसारान तुजे शांतीचे आनी बरवशान बदलेले माया मोगाचे राज पानू तशेंच सेवेच्या संगातपणान मिसां वाव करूं आनी येवंक आसच्या ससनाच्या रासान तुजे सेवे बापाक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतरी वाखाणूंक फावो कर. आमीन. पान 12 जुबलेवाचें मागणें. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या भावातून तुवें आमकां दिलेलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्यावरवी आमच्या काळजांत जळयलेलो सेवेचो दिवो तुज्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो बागी अत्रेक परत जागृत करूं.
तुजी कृपा आमकां ताका नासतना सुवार्थेचें बीं पोशण करतली जावन रुपांतर करूं. एक नवो सर्त आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या खंडीत परवशान मनशाकूड आनी सगळे सृश्टेते तें बी रुपांतर करूं. तेन्ना वायटाची सकत पुर्ती नास जातली, तुजी महिमा सासना परजळटली. जुबलेवाची कृपा भरवशाची यात्रिका जावन आसच्या आमचे थंय सर्गीच्या दिव्या तळशी अत्रेक नवो करूं. तीच कृपा सगळ्या पृथ्वेर आमच्या सडवंडाचो आनंद आनी समाधान पसरूं. सासनाक आशिर्वाद जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमा आनी होलाप जावं. आमीन. पवित्र साक्रामेंताचे आशीर्वाद घेवंक तयाराय जावन येद्या व्हडा साक्रामेंताक गीत गावुया. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगसरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. दया करून एक घडी बसत गवळी बापाचो संदेश मात आता आमी आयकुया उपरांत निमाणें गीत.
मोगाच्यानो आमचें काळीज उमाळून येता. सोमयाक आमी सांगाता एककुटाम कशें आमच्या मार्गान आमच्या इगर्जेन ह्या कंपावंडांत मान केला. हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. बोरवोशाची यात्रिका जावन आमी हांगा तावन वचो जाय आनी आमच्या कुटुंबांक आमच्या शेजारा आमी मेळच्या हर एका मनशाच्या काळजांत बोरवशाचें किर्ण पेटय जाय अशें तांणी हांवें वांसा जाय, हांवें जिये जाय आनी हांवें हेरांक जियोंक कुमक करी जाय म्हणलें अर्थाबरीत संदेश आमी तांच्या काळजांत पावोवच्या बरें करी जाय. कोणाय एकल्याच्या काळजांत असलो संदेश पावोवन ताणें ताची जिणी सोबीत करून जियोंक मन केलें जाल्यार आमी व्हड मिसांव केल्लें बरी जातालें. देखून हें सगळें वरास हर एकल्याच्या जिवितांत कांयपणी बरेंपण हाडूंक सोमी आमकां ताची मोगाची विश्वासी हातेरां जावन वापरून दी म्हणून म्हजें मागणें. ह्या वक्ता आयचो हो सगळो पुरशांव आनी सगळी रीत चलोवन व्हरूंक आमकां आदार दिल्ल्या सक्तांचो मोटव्यान उपकार आटोवंक खुशी व्हरता. प्रत्येक जावन आमचे आडळते कर्नासच्या डेप्युटी कमिशनर, मंगळूर कॉर्पोरेशनाचे कमिशनर, स्थळीय कॉर्पोरेटरांनी दिल्ल्या सहकाराक आनी सक्कड सरकारी सिबंदेक हांव तांचो उपकार बावडटा. पोलीस कमिशनर, पोलीस डिपार्टमेंट, प्रत्येक जाण बंदर पोलीस स्टेशन आनी पांडेश्वर पोलीस स्टेशन आनी ट्राफीक पोलीस आमच्या संगाता तांणी मस्तो आदार दिला. सगळ्या पोलीस सिबंदेकी म्हजे दिनवास पाठयता. अधिकाऱ्यांची परवणगी हाडून तांच्या लागीं निरंतर संपर्क दवरलेल्या DSSO PRO भोवमान्यादीक बाब JB सल्दाना आनी मानेस रॉय कॅस्लिनो तांचो उपकार बावडटा. देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ल्या पानीर फिरगजेचो विगार मानादीक बाब विक्टर डिमेल्लो बरोसो आमकां निराशी करिना म्हणून ताणें आमच्या काळजाक लागचे बरी प्रसंग दिला. ताचो तांकां देव बरें करूं. एपिस्कोपल सिटी वारडो, पेरमन्नूर सुरतकल वारडो विगारवार ह्या वारड्याचे याजक धर्मभवेणी तशेंच फिरगोस गोडीक परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सांदे आनी फिरगसकारांक सक्तांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. वयल्या ह्या 4 वाड्यांतावन आयिल्ल्या सर्व स्वयंसेवकांक, गायन पंगडांक, वेदी सेवकांक आनी तांकां मुखेलपण दिल्ल्या सर मुखेल्ल्यांक आमी आभारी जावन आसा. विशेश करून मिलार आनी रुजाई फिरगसच्या विगारांक, याजकांक, सिस्टरांक, गवळीक परिशदेच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सांद्यांक, कॉयर मास्टर्स आनी कॉयर पंगडाक, निर्ण्यामांक, कार्यनिर्वहण केल्ल्यांक, सुरंगारवणी केल्ल्यांक, बसकेची मांडावळ, नितळाई, स्वयंसेवक आनी तशेंच विविध रितीची सेवा दिल्ल्या समेस्तांक समी आशिर्वादांनी भरून तांकां दिनवास. भक्तीक स्तुती, देवस्तुती मांडून हाडलेल्या देशच्या मंगळज्योती केंद्राच्या डिरेक्टर आनी सिबंदेक आनी हांगासर आज हें कार्यकर्ते कार्यनिर्वहण केल्ल्या फादर विजय आनी फादर प्रवीण लियो हांचो उपकार बावडटा. मिलार, कासिया, जिप्पू, कॉर्डेल, लॉरेटो, इस्कल आनी फादर मुल्ला मेडिकल कॉलेजच्या बँड पंगडाक तांणी आमकां सांगात दिवन मागोवंक कुमक केल्ल्याक तांकां देव बरें करूं. वैद्यकीय सेवा वदकसून दिल्ल्या फादर मुल्लर आस्पत्रेचो डिरेक्टर, आडळतेदार आनी सिबंदेक दिनवास. सक्रामेंताचें वाहन वदक शिल्ल्यांक आनी तें सुरंगायलेल्ल्यांक हांव तांचो उपकार बावडटा. ह्या तारीख फुलां दिल्ल्या जनरल फ्लावर्साचो मालक श्री हिलरी फ्रँक डिकूनाक तशेंच मिडिया कवरेज आनी लायव्ह स्ट्रीम केल्ल्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटरचो डिरेक्टर आनी सिबंदेक म्हजे उपकार बावडची बोगणां पाठयता. वाहनां पार्किंग करूंक अवकाश करनिल्ल्या मिलाग्रेक शिक्षण संस्थांक, सेंट एन्स आनी उर्सुला कोवेन तांच्या भयणीक देव बरें करूं. सर स्वयंसेवकांक आनी तांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या मानेस रॉय कॅस्लिन आनी कातोलीक सभेच्या मुखेल्यांक आनी सांद्यांचो उपकार बावडटा. एपिस्कोपल आनी सिटी वार्डांतल्या फिरगसच्या याजक, धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांक आनी सकट बावडत्यांक हांगासर आसल्यांक
तुमचो उपकार बावडटा. आमच्या निवृत्त गवळी बापांचो काळजांतान उपकार बावडटा आनी प्रत्येक जावन हे सगळ्या कार्याचे मेलविचारणपणान सर मांडावळ केल्ल्या विगार जेराल बापांचो मॉन्सिंजर मॅक्सिम नरोन्नाचो काळजांतान उपकार बावडटा. सट्टांक तुमकां हांगासर आयिल्ल्यांक समेस्तांक देवाची आशिर्वादां मागता. बरवशेचे यात्रेक जावया, बरवसो उपजोवया, बावार्थाचो दिवो मनशांच्या काळजान पेटोवया म्हणून सांगून अखेर करता. देव बरें करूं. तुमकां समेस्ताक बागी नवें वरस मागता. ह्या सर संगतीची जबाबदारी घेवन आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्या आनी आयच्या दिसाच्या मुखेल वडवण घेतिल्ल्या आमच्या मोगाळ गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पिटर पॉल सर्डाना तांकां तुमच्या समेस्ताच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. समेस्त आमी उबी रावया आनी निमाणें गीत गावन आयची रीत आमी अखेर करया. समेस्तां प्रत्येक जावन दियाकोनाक आमकां सांगात दिल्ल्या आदार आदारी सर्व कुमोगदारांचो पर्वत उपकार बावडटा. सांगाता म्हणया मोगाळ पुता सोवे आमकां मर्या आशिर्वाद आमकां भगेन लक्षाचे करवे नरकांचे आमच्या आसमानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. येवकरिस्तांतल्या जेजूक परगट रितीन आमी हांगासर आज मान केलो आसता. आमची ही रुजाय सायबीनीक समर्पण दिल्ली इगर्ज भक्तिका पासत उक्ती आसा.
घरा वयच्या पयलें तुमी एक घडी बरो आमच्या इगर्जेक भेट दिवची आनी अशें तुमच्या जिवितांत सडीत पूर्ण जोडोवंक तुमकां एक अवकाश. सांगातच तुमी इगर्जेक भेट दिता आसतना इगर्जेच्या मुखल्या दारवट हांगासर एक विनंती आसा थोड्या लोकां लागीं थंयसर आसलीं कदेलां तुमी त्या टिमान दवरी जाय म्हणून इल्ली कुमो करीत जाय म्हूण विनंती आसा. इगर्जेच्या मुखल्या दारवट्या लागीं भितर रिक्त आसतना उजव्या कुशीनं नवेंच नवीकरण केल्लें बॅप्टिजमल पॉन्ड आसा तुमी तें ताका भेट दिवन तुमी पळोवं येता. लोकां लागीं विनंती आसा तुमी बसली चेरां थंयच आटी मांडून दवरची आनी अशें लोकांक पाटी वचोवंक सुडाळ वाट करून दिवची. वाहनां असल्या लागीं कालती विनंती आसा चलोवन वयच्या लोकांक पयले वचोवंक अवकाश करून दिया. थोड्या वेळा नंतर तुमची वाहनां शिस्तेन व्हरा. सर्व रुजायच्या व्हॉलिंटियर्सांनी तुमकां दिल्ली व्हॉलिंटियर्स बॅजां दया करून अनाउन्समेंट डेस्का लागीं पाटी हाण दियात. खाली जाल्ली उदकाची बॉटल सेक्टर्स आनी आसच्या वेस्ट बिनांनी घालून इगर्जेचे वाठार नितळाय सांबाळूंक आमी उलो दिता. सर्व लोकांनी दया करून तुमी बसली चेरां थंयसरच आटी मांडून दवरून पाटी वेच्या लोकांक सुडाळ वाट करून दिवंक आमी विनंती करता. आनी सांगातच तुमी पियल्ली उदकाची बॉटल्स तुमच्या सेक्टर्सांनी आसच्या वेस्ट बिनांनी घालून ह्या इगर्जेच्या वाठाराची नितळाय सांबाळूंक आमी उलो दिता. तुमकां सुमेस्तांक एक कुशालपडीत रात मागता. सुमेस्तांक देव बरें करूं.